बॅक जेन्ना लायक बिफोर 2017 जेन्ना आमकां कळ्ळें हांगा खंय तरी डंप जावपा आसा म्हणून पंचायतूंतल्यान डायरेक्ट एनजीटी गेल्ली. व्हेरी रेअर केस. ओके, सो त्या टायप सगळे पंचायतींनी केले कडेन ना. This is the things we want. There are scrap yards, there are illegalities, there are NOCs being given. ती शेडी पंचायत म्हणते एक नंबर करप पंचायत. NOC अशें वाटता ते, कळ्ळें तुमकां? सगळे कोमुलदादी जमनीचेर सामके घर बिर जाल्यार डायरेक्ट अशें NOC दिता. सो हे सगळे स्टॉप जातले म्हळ्यार आरजी जर पंचायतीन घुसले जाल्यार. Yeah, definitely. There is all these illegalities we are going to stop. आमी मेजर कितें सांगला जाणा, मेजरली we will pursue the cases where there is a huge amount of pollution. ज्यो स्किमी मेळना गोंयकारांक त्यो स्किमी हाडून दिवपाच्यो. स्किमी खंय गायब जाता खबर ना. एक सिच्युएशन हांवें आयकल्लें की मदीं लायक इट वॉज मेनी इयर्स बॅक गव्हर्मेंट नळ दितालो. ते नळ प्रत्येका घरा पावले तेंगेल्या पंच आनी सरपंच आसले तेंगे घरांक, तेंगे सोयऱ्या घरांक, तेंगे घरां नळ लागताले. गरिबां नळ खंय आसा तो नळ पब्लीक टॅप म्हणून आसलो. हे नळ पावले घरांक आनी घरां म्हणटा अरे नळा उदक येता आमकां फुकट उदक. कळ्ळें तुमकां? फुकट उदक अशें घेवप. तांकां ते गव्हर्मेंट पॉलिसीन नाका 16,000 लिटर ना. हेणी डायरेक्ट ती स्किमी अंडर मेळटा ते नळ आपल्या घरा लावन उडयले. ओके, आनी ते घर बीर बांदता, टॉयलेट बी मारप ना, टॉयलेट पंचायती कडल्यान बांदून घेतात. यू नो दिस कायंड ऑफ थिंग्स आर हॅपनिंग. सो वी वॉन्टेड टू यू नो डिलिव्हर इट टू द राईट कायंड ऑफ पीपल. दॅट्स इट. तुमकां आयकपा येता न्ही बिकॉज मायक स्लो आसा. सो एक पयलें आमी फाटले इलेक्शनान तुमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो कुडचड्याचेर. ते लोक जे तुमकां विधानसभा इलेक्शना फाटीं राविल्ले तुमच्या फाटल्यान, तुमकां दिसता ते लोक परत पंचायत तुमच्या फाटल्यान रावतले? येस, डेफिनेटली ते आसतात अजून. जे आमच्या फाटल्यान रावल्ले ते लोक अजून आसा. दे हॅव नॉट गॉन. बट द इश्यू इज लायक सम ऑफ द कॉन्स्टिट्युएन्सीज हांगा रिजर्वेशन जालें अँड रिजर्वेशन इज अनएक्सपेक्टेड. म्हणल्यार ज्या जाग्यार एसटी लोक आसा थंय ओबीसी रिजर्वेशन केलें. ज्या जाग्यार जनरल आसा कळ्ळें थंय ओबीसी वुमन्स केलें रिजर्वेशन. ज्या जाग्यार जनरल आसा थंय ओबीसी करून उडयलें. ओबीसी वाड्यार ओबीसी केलें ना तेणें. एसटी वाड्यार एसटी जालें ना. असली भानगडी जाल्या. रायट, म्हणजे रायट्स कोणा दिवपाक सोदता तुमी? दीस इज अनदर क्वेश्चन. एसटी वाड्यार ओबीसी केलें म्हणजे एसटी लोकांक रायट मेळपा नाका. तो ओबीसी करून कितें फायदो? ओबीसी वाड्यार ओबीसी दिया न्ही तुमी. एसटी वाड्यार एसटी दिया. जनरला वाड्यार जनरल दवरा. गेटिंग द पॉयंट? रिप्रेझेंटेशन. तुमच्या बरोबर लोक रावतले काय असेंब्लीन राविल्ले ते असेंब्ली इलेक्शनान? Assembly, see, Kurcharem is like two different this. One is your municipality area and two are panchayat. Okay, so ज्या जाग्यार आमी घातला, yes, they are definitely supporting. ते येवन विचारता आमकां RG candidate कोण तुमी सांगा, we will vote and all that. Okay, so we have done all those things. So these people are still there with us. That's not a problem. Okay, so मधीच परत नेटाचो प्रॉब्लेम जाता. सो व्हॉट इज अ पर्सेंटेज ऑफ वोटिंग दॅट यू एक्सपेक्ट इन द कॉन्स्टिट्युएन्सीज हांगा अराउंड तुमी पंचायतीन जर तुमी कॉन्टेस्ट करता? See, पंचायत I'll tell you what has happened. Okay, जेन्ना तुमी पर्सेंटेज वायज कॅल्क्युलेशन्स करतात, रायट, इट इज नॉट ओवरऑल कॉन्स्टिट्युएन्सी बेस्ड. हें फॉर एक्झाम्पल आमच्या हांगा एक कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ज्या जाग्यार वन सायडेड आमकां मेळ्ळें. ओके, one-sided there was RG full. So definitely they will go and vote an RG candidate. They are not going to vote someone else. Okay, हे त्यांनी लोकांनी सांगला आमकां. And similar situation is with the other part. ज्या part wise किंवा जे booth wise voting झाले पळय त्या साइडीच्यान तसोच सपोर्ट वतलो. It is not going to be, it's not going to get changed as such. Okay. Okay, so you're confident तुमचे उमेदवार जे दवरल्या ते निवडून येतले? येस, कॉन्फिडंट. आम्ही एकदम हेवी सगळे फुल घालपा म्हण बेश्टे घातलं ना. जे 3-4 घातले ते लायक डेफिनेटली दे आर विनिंग. दॅट इज वॉट. ज्या जाग्यार आमकां दिसलें की हालतालें कॅल्क्युलेशन, इन्स्टेड ऑफ यू नो गिविंग एन एडवांटेज टू बीजेपीज कॅन्डिडेट, आय सेड लेट्स पुट एन लेट्स जो आसा ताका निवडून येवन म्हणून. ओके. ओके, तें केला तुमी म्हणजे ना डिस्टर्बूय केला ना दुसऱ्याचे. आमगे ज्या जाग्यार आमी वी आर फुली कॉन्फिडंट दॅट वी हॅव पुट ॲटलिस्ट इन कुडचरेम. ओके, देव बरें करूं. तुम्ही वेळ दिलो म्हणून आज महत्वाचो दीस तरी म्हणून. हे आशिल्ले रेव्होल्युशनरी गोवनाचे उपाध्यक्ष
आदित्य देसाय ते म्हणटा की आम्ही जंय घातल्या ते उमेदवार निवडून येतले आणि जंय वोट डिवायड जावचो ना ताची ताणी इन्शुरन्स घेतला आणि थंय ताणी उमेदवार घालनात. तर पंचायत इलेक्शनाची अपडेट आम्ही घेऊन तुमच्या मुखार येत रावतले, पळयत रावात गोवा न्यूज. नमस्कार, येवकार तुमकां परत एकदा आम्ही मेळपाक एक्चुअली ऑनलायन आमचे बरोबर आसा नवीन ज्या संपादक गोवा न्यूज नाव जो इज अ व्हेरी सिनियर जर्नलिस्ट. वेलकम सर. अगेन गोवा न्यूज नाव इज वन ऑफ द यंगेस्ट kid on journalism blog. All the best for your new venture. Thank you very much. It's really picking very well, Naveen bhai. Yeah, it's all because of the blessings of people, and like you and like Goa News Hub, we are also concentrating on ground level stories and factual stories with all the data. So trying our best. Let's see in future what is the. Nice to see fresh content. Of course, it will click and it will be one of the leading media organization in the days to come. So right now about Panchayat election, what exactly is the scene? We have seen initially there was a very lukewarm response. पहले तो response नहीं था. Then it started picking up. Like overall, percentage basically is 40%. Yeah. Initially, jenna तुम्ही पळयताले that time it was around 17.88%. Now आता खंयतरी 40 चे कडे 40 पर्यंत पावलेले आहा, means more than 40. If you look at the earlier voting percentage, earlier there was a percentage that was in 19, below 20. आताची percentage पळयता आम्ही except for Kansalim and Sankwal, सगळे कडे जर आम्ही पळयता percentage, then it has crossed 40 mark. Like for instance, Velsa Panchayat, which has the total percentage of voters of 3,180 in 7 wards, they have crossed 40 marks, and it is the figure which I am talking about at 12 noon. So it is a very, very good percentage at the moment, which I can see, because in Velsa, ensuring people to reach to the polling center kaitari vair सकल जाता. Similarly, in Kansalim, if you look at the figure now, it is 33.41%. याचं कारण असा की चडशे जे थंय वोटर आसा, more voters, they settle abroad. खूपशे लोक कामांक भायर आहा. So it's a village of more of elderly people, चडशे लोक. So तेजे कारणा खातीर म्हाका केन्नाय आमी पळयताले पयलींच्यान ट्रेंड आहा that Kansalim gets a low percentage among other areas of. You mean to say कि people are actually for the earnings, they are out of India, you mean to say? Yes, they are out of India, and that's how जे आता जे लोग आहा ते voters जे आसा, that though their names are reflected, but they are not here, so they can't cast their votes, and that's how the voting percentage has dropped down, and it is 33.41, 12 noon. So this is also one aspect you can look at. I will just interject, I will just intervene. आम्ही ह्याच्या पयलीं उलयता आसतना एक सजेशन आयिल्लें की असेंब्ली इलेक्शना टायमाचेर 80+ जे लोक आसा किंवा जे डिफरंटली एबल्ड आसा तांच्या घरा कडेन वचून पोस्टल बॅलट भरून घेताले. पूण एज फार एज पंचायत इलेक्शन इज कन्सर्न ते जावना, ताका लागून एल्डरली लोक भायर सरूना आनी ताका लागून थोडी पर्सेंटेज देला. इज इट करेक्ट? म्हणून शकता. Yes, that is also one of the reason. Yes, what you are saying is correct. So this is one of the aspect which we have seen. आता पावसात मी मातशे भायर सरपाक फाटी फुडें सरता लोक, आणि खास करून जे आणि रुपेश बाब, I will try to send you one video if you can show it to the viewer. कितें आसा, थोडे जाग्यार न्ही आमचे जे इलेक्शन यंत्रणा आहा खंयतरी म्हाका दिसता तेंच्यांनी ओवरलूक केले इश्यूज. लायक एक वॉर्ड नंबर 3 I believe, तेंचे जे पुलिंग बूथ आहा, that polling booth is one has to cross one ground, football ground, आणि पावसाचो दीस म्हणून थंय सगळे उदक बीन भरलेले आहा, चिकळ जाल्लेले आसा. And as I told you, it's in a Kansalim village.
having more of elderly, voters, senior citizens in that village. So त्यांका खूप त्रास झाले. So people raise their voice. पण सध्या एंड मोमेंटार काय करू शकना म्हणून हे चालू असा. पण these are the facts which also consider when you अरे थंय कोण वताला चिखलान. So थंय वोटिंगाचे पर्सेंटेज कमी जाता. Instead of encouragement, you have certain booths which are discouraging people to come. अरे पडलो जाल्यार आणि पाय मोडले जाल्यार. So these are the facts which one should take a note. At least next time it should not be repeated. So yeah. And coming back to the voting percentage, if you look at fairly आता बरेच चलता, especially in the Chikolna and Kyolosim village, because earlier initially also they had picked up very well with 28 and 28.43 Chikolna, Kyolosi 28.55. So now also they picked up well. Now after that up to 12 noon it is 53.70 Chikolna and 51.09 Kyolosi. So fairly they are doing nice, and I think around 78 to 80% cross करतले अशे expected asa. So moreover voters have come out now after 10 a.m. So this one म्हाका दिसता की it is a good trend that now voting percentage is slowly increasing, and gradually at the end of the day it might reach to that target of at least over 70. So initially it would be a fair voting for Panchayat election, if I'm not wrong. I'm sorry, come again. 70-80% would be a fair election. Very fair, very fair. Initially जे आमका expected असलेले तुमका एक सांगता असताना हांवें सांगलेले की हांगा एक वातावरण एक फेस्टिवलाचोय आसा मुरगांव तालुका, and moreover people do सप्तकाचो. So moreover people intend to either cast their vote in the early hours or at the later stage. कित्याक full this मेळटा तेन्ना तांकां shopping करपाक, so they will definitely use this opportunity as a holiday also. So तेज्या खातीर वयर सकयल you can see this trend of low voting in the morning or high voting in the after afternoon. So जावंक शकता की आणि एक फॅक्टर आशिल्लो नवीन ते म्हणटा की जर हे शनिवारा आशिल्ले इलेक्शन जाल्यार वेगळे आशिल्ले, हो वर्किंग डे आसा आणि खुबशे प्रायव्हेट कंपन्यान लोकांक काय इलेक्शन आसा म्हणून सुटी दिवना, सो ताका लागूनय अफेक्ट जाता वोटिंग पॅटर्न. Yes, definitely. हे एक खरी गजाल आसा. It is not that it is not true. It is true information. खूबशे कंपनीन though it is declared as holiday, but they have convinced the voters that you can work because आमचे प्रोडक्शन कमी जातले. आमचेकडे एक दोग जणांनी कॉन्टॅक्ट केले की बाबा हायलाइट करा की आम्ही काम करता आणि इट्स अ हॉलिडे बट वी हॅव बीन आस्क्ड टू वर्क. सो असे आसा थोडेशे कंपन्यो जे चालू आसा, and the voters, even if they are not having a voting right here, then it's okay, but if they have a voting right, still they are not been allowed to. थोडे जाग्यार आसा ना म्हणून ना. Nevertheless, it is a good fair percentage at the moment, I feel. आणि वाटतले अशें दिसता. You were asking me about some political leaders having their panel in the first video. Not no panels. Yeah, so as you know, our Kortalim MLA, Anton Vaz, is a very down-to-earth person. He's still roaming in his two-wheeler scooter. So, जसे लोग म्हणता की he has not supported anybody openly at this time. Neither he has taken keen interest in the Panchayat election. तो लोकांचे कामां करपाकूच फुडें सरता आणि सध्या चालू आसा. So interestingly, what I have got to know that he has not officially कोणाकूय असो तेको दिवना. Yes, some candidates whom he thinks that needs to be promoted, त्यांनी तेको दिल्लेलो आसा थोडे विलेज लायक कोर्तालीम जावं मागीर क्योलेसी जावं कन्सोलीम जावं आसा. पण basically this time it is a people's panel kind of a thing which is seen. चडशे जे लोक पयली लास्ट पंचायतीन आशिल्ले
either their family members are again contesting, or they are contesting but from a different ward due to ward reservation. Coming to Dabolem area and all that, Movin Gudino, the Panchayat minister, has again not openly supported any candidate this time, but yes, he has said that he is supporting indirectly very many young faces. He wants to say that old old जे lot असा, the Churchill lotak त्यांनी support करू ना, especially in Kalem Panchayat. So that is the message which he also gave while having an interview with us. And चडशे त्यांनी जो आपले concentration हा ते चिखली पंचायतीक दवरला. And other defeated candidates, yes, they also are supporting, they are also having their own panel, but not an open panel. आता थोडे जाग्यार अशेंय जाल्ले, and रुपेश बाब सकाळी पळयतालो जाल्यार it was a unique thing that is happening in Goa, that in certain wards people are not talking about Hindu votes as and Muslim votes. So आता no matter what party it is, if he is Hindu, then Hindu will support him. If he is Muslim, Muslim will support him. अशेंय एक पद्धत आमचे आता चालू कितें कॉम्युनल लायन्साचेर सुरू. Yeah. It is moreover now a communal angle. I have heard many people even talking like आम्ही बाबा ते कॅन्डिडेट म्हणून तेका सपोर्ट करना, तो हिंदू म्हणून सपोर्ट करता, कित्याक ऑपोजिट मुस्लिम हा. थोडे लोक म्हणटा ना तो मुस्लिम हा आमकां लायक ना, आम्ही हिंदू. तो मुस्लिम लोक म्हणतात तो हिंदू आणि आमचे सगळ्याचे, which is not right, and I think we should at this level of election I don't think so. आताच जर हे इतले डिव्हिजन झाले जाल्यार in future what will happen? Just imagine the kind of things that has been spread. I don't know how it is being spread, but तशें चालू आसा. So it's a surprising. नवीन बाबा, मोरमुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीनी एक दोन टाइप ऑफ युनिक थिंग्स आसा. एक म्हणजे विल टॉक अबाउट फर्स्ट की रेव्होल्युशनरी गोवन्स वर्सेस कर्नाटका, ते सुरू झाले तुमच्या थंयच्यान, एंड यू हॅव अ युनिक अगेन which is distinction of having sarpanch whose forefathers were not Goans. I won't say he's not Goan, whose forefathers were not Goans, who is born, brought up, he speaks very fluent Konkani. I think his father was also born and brought up in Goa. I don't know about that history. पुणून ह्या फावटी ते दिश्टी पडटा कर्नाटका महासंघ वर्सेस रेव्होल्युशनरी गोवन्स. Yes. कर्नाटका एज अ होल म्हणून चड ना, म्हणले दिसना अशें चड इतले ना. But yes, revolutionary Goans have shown their presence, आणि तेंच्यांनी ह्या फाटी खूप प्रयत्न केल्लेले आसा that they will get their candidate selected. आणि हांगाचे बारीक बारीक इश्यू असतात ते मेगा हाऊसिंग, मेगा प्रोजेक्ट, बाकी ते जुवारीचे टॉपिका बाबतीन. सो अशे इश्यू घेवन ते फुडें सरलेले आसा. अँड the agenda is one about the mega projects and lack of development म्हणटा ते. दुसरे म्हणले एंटी नॉन गोन्स. सो ते असा इश्यू. इट इज ऑल्सो युनिक जर तुम्ही पळयत जाल्यार if just take example of सांकवाल विलेज. जर तुम्ही सांकवाल विलेज पळयता जाल्यार वयलो जो प्लॅटू आसा सांकवाल, which is जुवारी कंपनीचे सराउंडिंग आणि ते हा Upasnagar and all. If you look at that area is total, moreover you can say having mixed population of all Indians. I won't say Kannadiga or here and there. All Indians are residing there. And the moment you go down from that, there is a Kala Bhavan. So the moment you go down that area, so that down area is totally the locals here. So ह्या फाटी लोकल्सा भितर खूप इंटरेस्टिंग फायट आसा. स्पेशली I would name one fight in ward number 3. Ward number 3 आमचे साउथ गोवा बीजेपीचे जे चीफ आसा तुलसीदास नायक, he अगेन्स्ट हिम बीजेपीचे एक जनरल सेक्रेटरी आहात आमचे मंडलाचे कोर्तालीम मंडलाचे अच्युत नायक. So he is contesting against him. BJP versus BJP also is seen
outsider versus insider toy ek agenda asa. So it's a mixed agenda, but yes, people this time to be very frank, no, I have met people who many people wanted to ask, अरे तो BJP चं कोण, अरे तो काँग्रेसीचं कोण. In that also lines they wanted to know whether there is anybody who is contesting but having affiliation with BJP or Congress. So तशेही असा. आणि so then many people don't know who is a candidate also. That's a very unfair. म्हाका दिसता एक time कमी मेळ्ळाय. People should have got time to reach to so candidate म्हणून खबर ना. आणि this has happened, and in my own relatives also I can say that people ask me who is the candidate. So this has happened. So that's how I came to know that many people aren't aware that who is a candidate, but they are going and casting vote either blindly or asking whether the person is having any affiliation to any party. पार्टीचे बेसिसचेर वोट करपा लागता. ओके, लास्ट एंड इम्पॉर्टंट म्हटल्या तुमचे मुर्मुगांव आनी एक युनिक हे आसा म्हणजे एक्टिविजम. मुर्मुगांव जे तरेन भरला, विच इज अ गुड सायन. maybe because you are suffering because of coal or maybe because of various issues, पुणून activism आणि ग्रामपंचायतचे सामके hand in hand वता. After this election on 12th, when we see result, do you think activists will win or those people who are traditionally ruling panchayats will win? Rupesh Bab, a question. It's a very good question you asked me. If you look at the voting pattern since last many years, activism म्हणल्यार एक दोन पंचायतीन चड जाता. I should name it. It is a Kansale Marosi Kueli Panchayat that I can name it as first panchayat which tops in activism. And it's good that they are fighting in the interest of village to safeguard the interest of village. And if issues of the village, they take it very seriously and strongly. So that one village, and another is Valsav. Now coming to Kansale, you won't find any panchayat across Murmugaon, all the 7 panchayat, इतले चडान चड जे मीटिंग जाता ग्राम सभा आनी खंय मेवपा ना तुमकां. that gram sabha starts exactly at 9:30. Sometime it goes on till 3:30, 4 o'clock. So you just understand the kind of activism. But when it comes to voting pattern, Rupesh Bab, I have seen this thing. Activism is one part and voting is another part. When it comes to voting, people definitely gives voting to a different kind of a situation or a person. Either he has a personal touch or he must be known to people or influential person. अशें हांवें पळयलां की चडशे एक्टिविस्ट केन्ना जिखून चितले आयला I haven't found, वर्कशे जाता, they become polished politicians. So this is what is the trend here. But yes, there are activists who are contesting. I will definitely congratulate them if they win, but it doesn't happen. Moreover, people like to see activism on WhatsApp. WhatsApp University is a very big university today. So the activism on WhatsApp University bare dista lokan. But when it comes to finally come on the road and fight, nobody fights. So election is another aspect where you can come, show unity and fight, where it rarely happens, where they rarely support the activist who is contesting. So there are every village panchayat has this kind of a problem. Our Sakwal Panchayat has migrants problem. People say that they are lewd. तांकां पैसे दिले मागीर वोटिंग कशेंय चेंज जाता. 2-3 दिसांनी पैसे दिवपाचे आनी मागीर वोटिंग चेंज जाता. तशेंच कोर्तालीमी चडशे भाग जर तुमी कोर्तालीमाचे टोटल नंबर पळयत जाल्यार चड ना. इट इज अराउंड 5,000, 4,859. पण मायग्रंट पॉप्युलेशन आसा. So there is also effect, mostly affected of migrants. So अशें पळयत जाल्यार except for कोर्ताले आनी सांकवाल, बाकीचे जे विलेज आसा थंय आमचे चडशे locals, new. I wish them all best of luck. Whoever wins is a punch member, and let's hope they do development this time. पण लोक वाजलेले आसा. That is one thing that they have seen some panchayat having development, some panchayat no development, some area witnessing zero development issues.
मागीर आयज काल आनी एक पद्दत चालू आसा which we see is even if it is a panchayat level issue they take it as a MLA level issue आणि मागीर ते mix up करता like the in case of Kansalem you will get coal issue, you will get double tracking. So this is a MLA level issue, I would say, rather say, or the state level issue. but by panchayat level, ward level, and people then definitely do vote and get things done. But this is a testing time. I would be definitely keeping my close eye on Kansalim, Sankwal village, because that there is a good, interesting fight, and Kortalim, of course, because there is a good fight between Raymond Disa and who is former Sarpanch, and Sienia Pereira, who is also former Sarpanch. You again, Naveen Bhai, for online for analysis of results. If you are not busy with your own venture. Definitely. I think before we wind up, सप्तकाचे काजे काढून दवर. I will come. Yes, sure. Come. Definitely you come. It is kept ready. And I also want to other viewers to come and take blessings of the mother and take sakhaje and give business to people who have come here, set up the ferries. This time मातसो फेरीचेर सुरवात बरी जावना because loss of business पावसा खातीर loss of business जाले. चडशे लोक भायर सरोना. Suddenly दोनूच दीस business परत तशें जाला. So since they are coming and they are coming from long places. So they should go with a happy face. That is what is our wishes. Dev Damodaran तेंकाय खुशी दिवचे अशी आमची मागणी आहा. Let's hope for the best. I'll be there again back with more latest update. So we'll be happy to join you again because you are one of those who actually speak with figures and facts, not with opinions, presumptions. In fact, if you remember, Rupesh bhai, you only are my guru in journalism. Started with you, so it is happening from the top. So तुवें जे शिकेला से आता आम्ही तेच follow करता. One more is Sujay Gupta sir. So definitely म्हणटा न्ही good teacher आसा जाल्यार student बरे जातले. I am not saying myself very good, but teacher बरे आसले आमचे. Thank you very much. So we'll catch up with you again. Dev bhai. Thank you. Dev. परत एकदा येवकार तुमकां आमचे बरोबर आसा बाणावलेचे आमदार वेन्झी वेगस जाणी सध्या आमी तांकां मुव्हिंग कारींतल्यान ऑनलायन घेतिल्ले आसा. देव बरें करूं तुमी वेळ दिता म्हणून. So officially Aam Aadmi Party is contesting Panchayat elections or it is just Vanzi Viegas who is in Benavalin contesting? Good morning all my viewers and good morning Rupesh Bab. Officially and unofficially Aam Aadmi Party as well as Vanzi is not contesting elections. The people of Benavalin constituency are contesting the elections. We have not put any panel nor on the party nor Vanzi has put any panel in the Panchayat elections. सगळी सातूय पंचायत जी आहे आम्ही आज पार्टी फर्स्ट टाइम एक एग्जांपल दाखोवपाक की ग्रासरूट लेवल पॉलिटिक्स तितू पॉलिटिकल पार्टीज आणि पॉलिटिशियन्स शुड नॉट बी इन्वॉल्व अँड आय थिंक दिस इज ऑल अबाउट स्वराज गिविंग पावर्स टू द ग्रासरूट लेवल आणि हे आज आम्ही करून दाखयले. आज आम्ही आमगेले सिंबलाचेर कोणाकूय प्रमोटूय केलना ना म्हणून आम्ही डिक्लेअर केलना की आम आदमी पार्टी गेले कॅन्डिडेट म्हणून नाम पीपल की लोकांनी म्हणटा ते ग्रासरूट पॉलिटिक्सान भाग घेवपाक जावो आणि विदाउट पॉलिटिकल इंटरफरन्स. सो दिस इज द स्टार्ट ऑफ अ न्यू एरा हो बदल जो लोकांनी हाडून दाखयल्लो मुगे इलेक्शनाक तोच बदल आज लोकांनी बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीन सातूय पंचायतीन हाडपाची आज गरज आहा आणि लोक म्हाका दिसता तेंच करतलो. Are you supporting any candidate personally? Do you have any of your favorites? Personally, there is no favorites. Personally, I have not campaigned against or for anybody. I have not told anyone ki umkyaku vote marso म्हणून हांवें मुगे वॉर्डान vote मुगे I have casted my vote, yes, and I have casted my vote to the deserving candidate in my ward.
पण कोणाकूय वोट मार म्हणून I have never shown any indications in this entire election campaign. Neither I have gone on the floor and campaigned for anyone. So the message is very clear. लोकांक कोणाक लोकांगेली कामां in a corrupt free manner without getting influence करपाक जाय. लोकांनी ताका निवडून हाडपाचो आनी ताका निवडून हाड म्हणटरी एज एन MLA I will work with the team. Say it is team Carmona or team Kavalusim, team Orlim, team Varka, team Benaulim, team Kolva and team Seraulim. All as one unit, no more divisive politics. 7 जाण एशी 7 जाण आहा जाल्यार 4 जाण एशी 3 जाण तेशी. This is not going to happen, and this is what I have already passed a message to everyone. जो कोण जिखून येता, they are going to be for the team of their village, and it is going to be functioning as village panchayat. And as an MLA, I am going to give justice and my support to all of them, irrelevant what is their background. आता आम्ही पळयला की प्रत्येक असेंब्ली इलेक्शनान आमदारा फाटल्यान कितल्यो पंचायती आसा हे महत्वाचे असता. इवन टू गिव टिकेट्स दे क्लेम की माझे बरोबर 4 पंचायत आसा, माझे बरोबर 5 पंचायत आसा. सो फुडल्या फावटी तुका दिसना डिफिकल्टी जातली की वेन्सी बरोबर एक वेळ सगळ्यो पंचायती आसा किंवा सगळ्यो पंचायती ना अशें जावपाक शकता. I think रुपेश बाब एक इलेक्शन आम्ही ऑलरेडी काढला आणि वी वर नेवर क्लेमिंग की आमचे कडेन इतली पंचायत आसा काय ना. पंचायत असल्यो बट वी हॅव नेवर यूज दॅट. आम्ही तो टूल असो केन्नाच आम्ही उजार करूंकूच ना की दॅट इज अ टूल असो. सो I think it is the message is very clear. People have voted us, and now we are going to win people's heart by working for them, which we have already started. पंचायती वांगडा आम्ही बराबर रावून काम करतले. So it is important, and I have seen that a lot of youngsters are contesting this time in my constituency, which is a good sign. And this is a change because people used to not come out and contest, but जायते जाण आज contest आता नवे. So it is going to be a good team in the village to do development for the villages. And for Aam Aadmi Party to say that we are not getting involved in Panchayat election looks little weird because Aam Aadmi Party's entry into Goa came into with a Zilla Panchayat victory, and then we heard Arvind Kejriwal congratulating Ansel saying that you are the first elected representative of Aam Aadmi Party in Goa. How do you react to that? No, the reaction to that is very simple because Zilla Panchayat was based on party symbol. So it's very clear that was a party election. It was based on the symbol. Hensel had a party symbol. Today there is no party symbol in Panchayat elections. Neither we promote that. We have never pushed that Panchayat elections should be on party symbols. Yes, so that is the big difference. So we cannot compare this. It is not apple to apple, So Hensel's election was a party election, was based on a symbol, and that is the reason we are there. And people have appreciated that and given Hensel a victory. And I think in future also that's going to happen the similar way. What happens if any of your Aam Aadmi Party, I'm sure of your Aam Aadmi Party workers must have been contesting elections. So ताणी येवना सांगूना तुका when they do support us do because तुझ्या इलेक्शनाक आपूण तुझ्या बरोबर आशिल्लो सो माझ्या इलेक्शनाक तू माझ्या बरोबर राव म्हणून. No, the best part in Benaulim constituency हे पाटी पळोवपाक गेले जाल्यार कॅन्डिडेटांक भंय ना. नाजाल्यार पयलीं कॅन्डिडेटांक धमकी येताल्यो भंय आसतालो. सो देर इज नो फियर. 5 कॅन्डिडेट कॉन्टेस्ट जाता जाल्यार 5य कॅन्डिडेट म्हाका मेळपाक आयिल्ले आहा. 11 कॅन्डिडेट कॉन्टेस्ट जाता जाल्यार 11 कॅन्डिडेट मेळपाक आयिल्ले आहा म्हाका. 11 कॅन्डिडेटांक आय हॅव सेड फायट a good election, win, and then we all work together. And that has been my message very clear to all the members who are contesting in all my 7 villages. What is your expectation from this? What is your sorry? There was a disturbance. What is your expectation from the new panchayat bodies that would be elected? New bodies have to be non-corrupt. Important. बारीक गजाल्यो आसता जे पंचायतींतल्यान आमकां वस्तू जायो. ट्रेड लायसन्स जाय पडटा. केन्ना कन्स्ट्रक्शन करतलो जाल्यार Sorry, I think there was. बारीक गजाल्यो जशे ट्रेड लायसन्स कोणी धंदो करपाक सोदता जाल्यार ट्रेड लायसन्स जाय पडटा. कोणाकूय आनी कितें हाऊस टॅक्स भरपाक जाय, कोण गार्बेज टॅक्स आसता, हाऊस नंबर आहा, इलेक्ट्रिसिटी कितें इश्यूज आहा, ह्यो बारीक गजालींक इन अ नॉन करप्ट मॅनर कोणा कडेन पयशे घेनासतना डिले करनासतना लोकांची कामां करची. दिस इज द मेन इज करप्शन फ्री गव्हर्नन्स एट पंचायत लेवल is what is I would demand and is what I would want from all the members of the panchayat that are getting elected. There is a connection issue, I think. We will reconnect
So I was asking you, what are your expectations from the Panchayat bodies when they will be functional now after these elections? Important and priority a non-corrupt functioning of a Panchayat body. बारीक गोष्ट लोकांक केसले बंद करता जाल्यार एक ट्रेड लायसन्स जाय कोणूय एक आपण एडिशनल रूम काडटा जाल्यार ताका लायसन्सीस जाय पडटा एक हाऊस नंबर कितें तें जाल्यार हाऊस नंबर जाय पडटा ह्यो प्रत्येक बारीक वस्तूंक लोकांक डिले जावपा जायना आनी लोकांनी करप्शन फ्री ही वस्तू मेळटा ते ट्रेड लायसन्स जावं करप्शन नासतना ते ट्रेड लायसन्स मेळपाक जाय सो आय थिंक दिस इज द प्रायमरी पॉइंट वॉट आय वूड एक्सपेक्ट फ्रॉम ईच एंड एवरी पंचायत मेंबर अ करप्शन फ्री गव्हर्नन्स एट पंचायत लेवल जरी तरी सगळ्यांनी आम्ही अचीव केलें जाल्यार आय थिंक वी वील हॅव अ बेटर विजन फॉर आवर विलेजेस एंड वी वील एबल टू get things more organized and developed in each and every village. Will you have a say in deciding who should be the sarpanch, or then also you are going to leave it to the panch members to decide their leader? No, I will never have a say in who is going to be the sarpanch, and I should not have a. And the same way, all the MLAs should not have a say. I'm setting an example. Aam Aadmi Party आज एक example set करता है, and it is starting from Velim and Benalim constituency. We are not going to have a say in who is going to be a sarpanch. Wenzi is not going to catch hold of someone and say, "Oh, sarpanch जाऊचो म्हणून." That is not going to happen. So this is a very clear message. आमगेल्यो सातूय पंचायत एकठांय रावतल्यो. We do not want divisive politics. आमकां division नाका. आणि तुम्ही तुमची पंचायत म्हणून तुम्ही एकठांय जा आणि हांव तुमगेलो आमदार म्हणून तुमचे बरोबर एकठांय रावन काम करपाक सोदिता आणि हांव एकठांय रावन काम करतलो आनी मागीर all efforts will be there की तुमकां सगळ्यांक एकठांय करपाक this is going to be my effort once you will form the panchayat. देव बरें करूं वेळ दिलो म्हणून आणि बिलेटेड बर्थडे ग्रीटिंग्स वेंजी वेगस हांचो हालींच बर्थडे जाला सो मे यू बी blessed with lot of happiness and power to serve the people. देव बरें करूं. Thank you, Rupesh. Thank you so much. Bye. नमस्कार योमकार परत एकदा आणि आम्ही परत एकदा होता पेना दी फ्रान्स पंचायत नमस्कार, माझे नाव पुष्कराज शिरोडकर. रिस्पॉन्स नमस्कार येवकार तुमकां परत एकदा आणि आम्ही परत एकदा वता पेना दी फ्रान्स पंचायत वाठारांत जंय आमचे बरोबर आसा पेना दी फ्रान्स चे एक कॅन्डिडेट उमेदवार जे रोहन खंवटे पॅनलाक उबे रावल्ले आसा. येवकार तुमकां रिस्पॉन्स कसो दिसता तुमकां सध्या लोक जे तरेन भायर सरता एक 40-50% ऑलरेडी जाल्ले आसात रिस्पॉन्स कसो आसा? नमस्कार, माझे नाव पुष्कराज शिरोडकर. रिस्पॉन्स हो खूप बरो आसा आमच्या वॉर्डान. हांगा बरेच लोक बहुसंख्येन भायर सरलेले आसा मतदानाक आणि आता तर ऍक्च्युली हे जे वोटिंग जे आसा हे अजून लोक चडान चड भायर सरलेले आसात आणि हांव रोहन सराच्या पॅनलाक रावल्यामुळे म्हाका खूप बरो प्रतिसाद मेळटा हांगा आणि ह्याच्या पुढे म्हणजे त्यांच्या विजनाचेर त्यांचे कार्य म्हणजे फुडें व्हरपाक हेजो म्हाका एक खूप आधार जातलो तेका लागून म्हाका बरो खूप हेतून रिस्पॉन्स मेळटा लोकांचो. कितले पर्सेंट वोटिंग जातले अशें दिसता तुका टोटल एक 80% तरी जातले? 70-75 जावपाची अपेक्षा आसा कारण आता बरेच हितून अजून लोक भायर सरतात सो त्या प्रमाणे पळोवंक गेले जाल्यार 75% तरी जावंक जाय अशी आशा आसा. फाटले पंचायत इलेक्शन जाल्ले तेन्ना रोहन खंवटे ओपोजिशनान आशिल्ले आता सध्या पळयत जाल्यार ते रुलिंगानूय आसा मिनिस्टरूय आसा कंप्लीट सरकार तांच्या फाटल्यान आसा. हाचो फायदो जातलो फाल्यां जर तांचे पॅनल निवडून आयले जाल्यार? अवश्य जेन्ना सर हेतून मिनिस्टर नासतना जर इतले डेव्हलपमेंट करूंक शकता
आणि आता सर असा मिनिस्टर स्वतः आसा आणि मिनिस्ट्रीन आसा जाल्यार तुम्ही विचार करतो की कितली प्रगती आणि कितलो डेव्हलपमेंट जातलो. दुसरी गजाल म्हणजे खंयच्या विशयाचेर तूं लोकांकडे मतां मागल्या हे फावटी? एक सरांनी एक काही हांगा आमच्या हितून फॅमिली राज्य म्हणून ह्या विशयाचेर बरीच चर्चा सुरू आसली आणि सरांनी आमच्या सारख्या नवीन एका म्हणजे नवीन फेसाक एक आमकां चान्स दिलो, ऑपॉर्च्युनिटी दिली. माझ्या फाटल्यान बरेचशे यूथ उबे असले आणि तांकां सरान तेका वचून सरान सांगलें की बाबा एक आमकां अशें म्हणजे सरांक सगळ्या हितूनचे म्हणजे जनरेशनाचे हे जाय आसले पॅनल करपाचे आसले. तेका लागून म्हाका अशेंय दिसता की पेनादी फ्रांसान सरांची 11चे 11 सिटां येतली अशी म्हाका आशा आसा. पेनादी फ्रांस सारख्या पंचायतीन कितले जाण रिपीट जाता पॅनलाच्या थ्रू आणि कितले नवीन फेस आसा? कितले जाण नवीन फेस आसा? आणि कितले चार वॉर्डान नवीन फेसीस आसा. 4 वॉर्डान नवीन फेसीस आसा आणि काही वॉर्डान जुने आसा पूण त्यांची कारकिर्दी पळोवन सरांनी तांकां हे केल्लो आसा. अशें ना की ते काय करिना म्हणून ना, त्यांचो जो प्रोग्रेसिव्ह रिपोर्ट पळोवन त्यांचो जे त्यांच्या वाड्यार त्या प्रमाणे सरांनी हे दिल्ले आसा तांकां परत ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आसा. दुसरी गजाल म्हणजे फॅमिली राज हे आमी आयकले खूब फावटी. आता परवरी काय रावना आमकां काय खबर ना थंय कितें चल्लां तें. एक्झॅक्टली कित्याक लागून हे फॅमिली राज हो विशय आयलो आसा? आमी हाच्या पयलीं संदीप साळगांवकरां कडेन उलयतना ताणें सांगलें की कोण घोव बायलां रावता, एका वॉर्डान रावता, दुसऱ्या वॉर्डान बायल रावता, अशें कितें जाता. व्हॉट एक्झॅक्टली इज हॅपनिंग? कशें आसलें की जर कोणाक म्हणजे समाज सेवा करूंक जाय जाल्यार तेका फाटल्या वर्सा ऑपॉर्च्युनिटी आसली, तेणी 5 वर्सां केली, तेन्ना जर सरां कडेन जर तेणी जर व्यवस्थीत मांडलेलें जाल्यार सरांनी तेका केन्नाच ना म्हणूंक नासलें. एक वॉर्डान अवश्य रावचो अशी आसली जर तुजी इच्छा आसली. पूण हांगा कशें जालें की तो आतां 2 एका रावलो आणि तिसऱ्या एका भरतालो, ऑलमोस्ट भरून जाल्ले तेजे. सो खंयच्यान तरी तेणी परत तिसरे फाटी घेतले आणि आतां तो दुसरे आसा. अशेंच जर सुरू रावले जाल्यार फुडें आमचो हे म्हणजे भविश्यान कशें जातलें की 3-4 अशें करून सगळे हेच राज्य एकूच फॅमिली राज्य करीत रावतले. म्हणून सरांचे एक हे आसलो की दृश्टिकोन आसलो की सगळ्यांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळची आणि संधी मेळची. ह्या दृष्टिकोनातून सरांनी आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली आणि सरांनी स्पश्ट सांगितलें आसा की नो टू फॅमिली राज म्हणून. आणि एक गजाल आमी पळयता की रोहन खंवटे पॅनलाचेर जे उबे आसा पळय न्ही, ते रोहन खंवटेचे काय ते बीजेपीचे? कारण हाच्या पयलीं बीजेपी वर्सीस रोहन खंवटे जालें, खूब वर्सां जालें आणि आतां अकस्मात बीजेपी आनी रोहन खंवटे आमी पळयले किशोर असनोडकर ते बी तांचे फावरार उरले. ती मदत जाता काय तुमी अजुनूय रोहन खंवटे विरुद्ध बीजेपी अशें चल्ला? तशें ना रुपेश, सगळे आमचे पयलीं आमी इंडिपेंडंट आसले, सदांच सरकाराचे विरुद्ध आमी सगळे इश्यूज आमचे मांडले. पूण एक पॉयंटाचेर जेन्ना सगळ्यांचे विचार एक कडेन आयले, रोहन सरान जे आमचे डिसिजन घेतले आनी बीजेपीन प्रवेश केलो, आयज बीजेपी आनी इंडिपेंडंट म्हणून सेपरेट काय ना, आमी एक सगळी फॅमिली जाल्ली आसा. ती करपा खातीर तिनूय पंचायत क्षेत्रांत बीजेपीचे पयलींचे जे कार्यकर्ते आनी आमचे इंडिपेंडंट कार्यकर्ते एक कडेन हाडपाची रोहन सरान आमचे प्रयत्न केला. आता रोहन खंवटे मिनिस्टर आसा जांकां खबर ना तांचे खातीर राघवेंद्र पागी हे पर्वरीचे एक समाजसेवक आणि ते प्रॉमिनंटली खुबशे विशय तांणी फुडें व्हेल्ले आसा. रोहन खंवटे मिनिस्टर जाल्ले आसा, ताका लागून फायदो पडटा आतां डेव्हलपमेंटा खातीर काय अजुनूय हांकां मतां मागपाक वतना तुमकां अशें म्हणचें पडटा ना हांगा उदक ना रस्तो ना आमी करून दितले अशें म्हणून? ना, फरक खूब पडटा आनी पयलींच्यान कितें आसा 2012तल्यान जेन्ना रोहन सरान जेन्ना लिडरशीप घेतली पर्वरीन, आमी तेंचे कार्यकर्ते तेंचे बरोबर रावन तेंच्यांनी जशी वाट आमकां दाखयली त्या वाटेचेर आमी सदांच वचत येयला. जी डेव्हलपमेंटाची कामां आसलीं पयलीं सरकाराची भायर आसतना आमी झगडून ती कामां करून घेतला. तशेंच जेन्ना सरकारान 2017 पावले तेन्ना आमची डेव्हलपमेंट कामां खुबशीं सुरळीत जालीं. पूण एक पॉयंटाचेर जेन्ना सरकाराचे आनी आमी परत हे जाले तेन्ना मातशें स्लो पेसीर येयल्ली. पूण आयजची पोझिशन आसा की डेव्हलपमेंट हे पर्वरीन इतलीं वर्सां ऑपोजिशन आसून म्हणल्यार आमी जे डेव्हलपमेंट व्हेला आनी खुबशे बरे प्रोजेक्ट जे पेंडींग उरला ते कंप्लीट करपाचे आतां आमकां इजी जावन पडला. सो ते जे पर्वरीच्या लोकांनी हे पळयल्लें आसा, रस्ते पळयला, सिवेज जे ट्रिटमेंट प्लांट आयिल्ले आसा, अंडरग्राउंड केबलिंग जाला, हे सगळें पर्वरकारांनी पळयल्लें आसा आपल्या दोळ्यांनी. कित्याक जे आमचो रोहन सर जे उलयता ते करून दाखयता, वॉक द टॉक. एक तेजेच उदकाचो कौल आमकां प्रश्न लोक दिता.
एक उदकाचो प्रश्न आशिल्लो परत परत रोहन खंवटे स्वता असेंब्लीन उलयताले, तो आता सॉल्व जाला काय अजूनही पर्वकारांक उदक ना? जालो ऑलमोस्ट 75% सॉल्व जालो आणि येता ते थोड्या म्हयन्यांनी 100% कंप्लीट करपाक सॉल्व करपाचो आमचे प्रयत्न आसा. कित्याक वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जे सरान एक स्टेट ऑफ आर्ट एक वॉटर टँक एक प्लॅटोचेर केला, जे सराची ड्रीम आसलें ते लोकां खातीर ओपन जाल्लें आसा. वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट चालू जाल्लो आसा. सगळे स्ट्रीमलायन जातलो एक थोडे म्हयने लागतात न्ही, सो जातले. तो जातलें. सो फुडल्या 5 वर्सांन जेन्ना परत इलेक्शन आसतले हाजे पंचायतीचे, तेन्ना मांडपाक मुद्दे आसपाना की बाबा सगळें जाल्लें आसा, अशें जातलें अशें दिसता? कामां ही केन्नाच सोंपची ना, कंटिन्युअस प्रोसेस. सो जितली डेव्हलपमेंट आमी करपाक आमचे कडेन प्रयत्न आसा तितले करता. लोकांची सजेशनां घेवन आमी डेव्हलपमेंट करता. सो एक पॉयंट ऑफ टायम डेव्हलपमेंट केन्ना सोंपचें ना. कित्याक एरिया जशी एक्सपांड जाता, जशें लोकांचे एक्सपेक्टेशन वाडटा, वर्सान वर्स सगळें वाडत वयता. नवीन नवीन गजाली डेव्हलपमेंट येवपाक हे लागले. वो डेव्हलपमेंट रोहन सराचे सगळी कामां जेणी केला ते डेव्हलपमेंटच उलयतले. ओके, देव बरें करूं. तुम्ही वेळ दिला म्हणून ऑल द बेस्ट तुमकांय बी आणि बाकीचे बी. आणि कॅन्डिडेटांक एकूच विचारता की तुम्ही फर्स्ट टाइम कॉन्टेस्ट करता दिसता न्ही, हाजे पयलीं करूं ना काय केल्ला? हय, हांव सराच्या हेका फर्स्ट टाइम कॉन्टेस्ट करता आणि सरांनी आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिली आणि आमचेर विश्वास दवरलो म्हणून सरांक हांव मनपूर्वक धन्यवाद मानता. ओके, देव बरें करूं आणि ऑल द बेस्ट परत एकदा टू ऑल द कॅन्डिडेट्स इन्क्लुडिंग युअर कॅन्डिडेट. मे द बेस्ट कॅन्डिडेट विन. हे आशिल्ले परवरीच्यान राजवीर पागी आणि कॅन्डिडेट बिलॉंगिंग टू रोहन खंवटे चॅनल. तुम्ही पळयत रावा गोवा न्यूज फॉर लेटेस्ट अपडेट ऑन पंचायत इलेक्शन. नमस्कार परत एकदा येवकार तुमकां. आमी सध्या आसा चिंबेल पंचायतीन आणि आमचे बरोबर आसा आमचे रिपोर्टर हनुमंत नागलू, जे सकाळी आमकां तांणी लेटेस्ट सांताक्रूजच्यान कवरेज हाडलेली. हनुमंत, सकाळी फुडें उठून सगळ्यान फर्स्ट विज्युअल्स जे एवर म्हणटाले आमचे गोंयच्या खंयच्याय चॅनलाचेर चल्ले ते म्हणजे हनुमंतान हाडलेले सांताक्रूजचे विज्युअल्स पंचायत इलेक्शना बाबतींत. आणि सध्या तो पावला चिंबेल आणि तो जस्ट टेल अस मोर, कारण वी विल मूव अवे अँड ऑल द स्पेस इज टू यू. टेल अस मोर, कितें चल्ला थंय, कोण आसा तुज्या चिंबेल हो एक असलो पंचायत थंयसर एक लोक म्हणटा की फॅमिली राज चल्लेले आसा आणि आरजीन बॅकअप केल्ले हांगा कॅन्डिडेट आसा. तेचो एक बरो तेचो एक रिस्पॉन्स जाल्लो आसा तांकां. सो हांगसरले लोक युथाक, स्पेशल चिंबेल विलेज पंचायत युथाक सपोर्ट करून फुडें काडून तांकां निवडून हाडपाचे तेंचे एक हे चल्लेले आहा. म्हणजे तेंचो एक दे आर ट्रायंग टू ब्रिंग अप यूथ इन टू द पंचायत. तांकां पंचायतीन यूथ आसूंक जाय म्हणून. सो एक आरजीचो एक आमचो कॅन्डिडेट आलो जो असेंब्ली इलेक्शन कंटेस्ट करतालो, अजय खोलकर म्हणून. त्यांनी बॅकअप केला एक वॉर्ड नंबर 5. त्याचो एक रिस्पॉन्स त्याच्या कडेन आयकून घेवया. हॅलो. ओके, सो अजय खोलकर तुझ्या बरोबर आसा. अजय खोलकर गोवानाचो लिडर. आता अजय खोलकर आमच्या हेचेर स्क्रीनीर तुमकां दिसता अजय खोलकर, तो आरजी लिडर आणि वॉज कंटेस्टिंग असेंब्ली इलेक्शन लास्ट टाइम इन ऑन सांताक्रूज. Okay, I just want to ask few questions, Hanuman. अजय सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक महत्वाचो भाग आसा तो म्हणजे इंदिरानगर, जंय खुबशे भायल्यान आयिल्ले लोक मायग्रंट हांगा वसता आणि पोगोच्या हेज्या प्रमाणे ते पोगो कॅटेगरीन पडना. सो त्या लोकां मदीं आय जस्ट वॉन्ट टू नो की हे लोक आसा पळय न्ही, ते थोडे तरी असे लोक असतात जे रेव्होल्युशनरी गोवनाक सपोर्ट करता काय एंटायर इंदिरानगर जी स्लम एरिया आसा तातूंत रेव्होल्युशनरी गोवन म्हटल्यार लागींच घेना? पळोवंक गेल्यार पंचायत इलेक्शन पळोवंक गेल्यार 5 वॉर्ड 11तले चिंबला पंचायत 5 वॉर्डाचे इंदिरानगरान पडटा. आणि ओनूचे हे जाला पळय, ओनूचे डिलिमिटेशन तितून एक वॉर्ड जो आहा सारको जो 20 पॉयंट प्रोग्राम घरा जाल्ली पळय ते प्रमाणे आहा. तितून चडशी जे एसटी बेल्ट आहा आणि चडशे जे आमचे
गोंयकार पयलींच्यान रावताले थंयसर आसा. सो तो थंयसर आमी एक कॅन्डिडेट घातला. डायरेक्टली घालूंक ना, बट ताका आमी इंडिव्हिज्युअली नेवो भुरगो म्हणून सपोर्ट करता. आनी बाकीचे 4 वॉर्ड आहा ते आमचे जे आयडियोलॉजी आसा, आमची पोगो आयडियोलॉजी आहा, तेंचे भितर बसत ना चडशे मायग्रंट्स आसा. थंयसर आमी कांयच आमचे तितले कॅम्पेनिंग करूंक ना आनी तितले आमी कॅन्डिडेटूय घालूंक ना. ओके, तुका कितले दिसता कितले जाण रेव्होल्युशनरी गोवनाचे चिंबेल पंचायतीन निवडून येतलेशें दिसता तुका? आमी 6 फूल फ्लॅट घातला. आमचे पॅनल करपाक 6 घातला आमी. तितून आमकां 4 आमकां दिसता शुअर शॉट येतले म्हणून, आनी बाकीचे 2 आसा ते आमी पळयता. न्यू कॅन्डिडेट आहा तांकां आमी बॅकअप केला. तेंचेर आमची नजर आसा, तेंचे कसो प्रोग्रेस जाता. आतां कळटलो आमकां कसो कितें वोटींग जाला, कित्याक मदीं मदीं पावसूय येता. सो आमी ट्राय करता आमचे भितर कितली पर्संटेज चड जाता तितलो आमकां फायदो जातलो. सो आमी 4 आमी शुअर शॉट ठरयला की हे जिखतलेच म्हणून. ते नवे कॅन्डिडेट आहा. आनी जशें की हनुमंतान सांगलें की वॉर्ड 5 आनी 6 वो चिंबलाचो मेन हार्ट आसा. गवलेपट आनी शिरेन म्हणटा थंयसर फॅमिली राज चलता. सरपंच आतां लास्ट 20-30 वर्सां तोच आसा. सो ताका ओळखपाक आमचे भुरगे सगळे एक जाल्ले आसा. आनी नेहमीच भुरगे ते चेडूं रेगना कुंकलकर फुडें सरलेले आसा. आनी दिनेश शिरोडकर म्हणून एकटो भुरगो फुडें सरलेलो आसा. सो आमकां तेंचो रिस्पॉन्स भरपूर मेळटा. ओके, परत त्याच प्रश्नाचेर येता हांव. तुवें म्हाका उत्तर दिवना. जी 20 पॉयंट एरिया आसा पळय, स्लम एरिया म्हणटा आमी, जंय भायले लोक येवन रावता, थंय रेव्होल्युशनरी गोवनाक कितें रिस्पॉन्स आसा? थंय आमी डायरेक्टली रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणून तशें करूंक नासले. आमी जेन्ना व्हडले इलेक्शन जाता तेन्ना कॅम्पेनिंग केल्ली. तांकां अप्रोच केल्ले आनी तांकां सांगपाची गरज नासली की तांची ती वास्तुस्थिती कितें आसा पळय, कशी कितें सिच्युएशन आसा पळय, कशें मायग्रंट इन्फ्लक्स जावन त्रास जाता गोंयकारांक, ते तांकां घडलेले आसा. तेंच्याच रूपान आमकां बरो मेळ्ळो. ते म्हणटा की तुमकां थंयसर आनीक जे 100% थिंगा मायग्रंट्स आसा तितूंतले कितें वोट पडपाचे चान्सीस आसा? चान्सीस आसा कित्याक म्हाका तुमकां अरावंड 250 वोटींग पडलेले सगळे वोट जेन्ना व्हडले इलेक्शन जाल्ले. सो आमकां अरावंड 150 to 200 वोटींग आमी एक्सपेक्ट करता थंयसर. ओके, सो रेव्होल्युशनरी गोवन्सांक इंदिरानगर चिंबला जे खास करून झोपडपट्टींनी सपोर्ट आसा असं म्हणटा तूं? बरोबर. आता जर पयलींचे इलेक्शन तूं पळयत जाल्यार अरावंड 250 to 300 वोटींग पडलेले आसा. सो हे एक आमचे जे कॅन्डिडेट आसा, सो ताका आमी पळयला की 8 कॅन्डिडेट भरपूर कॅन्डिडेट आसा थंयसर. सो विनिंग मार्जीन व्हेरी लेस आसतले. अरावंड 1200 कितें टोटल वोट शेअर आहा. सो आमी एक्सपेक्ट करता 150 to 200 आमी एक्सपेक्ट करता वोटींग थंयसर. 150 to 200. आणि दुसरे आता चिंबल पंचायतीचा खास करून विषय कितें आसा ज्या विशयाचेर तुम्ही इलेक्शन लढता? खंयचे इश्यूज आसतले खास करून चिंबला विद्यापीठ पंचायत? चिंबल पंचायत मेन इश्यू जो सगळ्यांक चड व्हडलो आसता तो म्हणटा तो एक ते हाऊस ट्रान्सफर जाता ते इलिगल. जे स्लम आसा पळय थंयसर इलिगॅलिटीज भरपूर चाललो आसा. आनी जे स्थलांतर लोक जाता म्हणजे जे इंदिरानगरचे लोक जे स्थलांतर आनी दुसऱ्या गांवांनी फॉर एक्झाम्पल दुसरे वॉर्ड आहा थंयसर स्थलांतरीत जाता. आनी मिनी स्कूल ना, हांगा आमचे रस्ते ना, आमचे हेल्थ प्रायमरी हेल्थ सेंटर तुमचे सारखे ना. सो हे इतले वचपी डेव्हलपमेंट जे इश्यूज आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट ते फुडें व्हरपाक खंयतरी पंचायत आमकां सपोर्ट जाय म्हणून आमी भुरगे फुडें घातले. हे कोर इश्यू आसा चिंबलाचे. आनी मेन म्हणटा तो तुमकां खबर आसतलें की वयसर कदंबा प्लॅटो थोडो एरिया चिंबला पंचायतीकूच पडटा. सो थंयसर ते FIR वाडयल्ले आसता. 400 FIR केल्लो आसा. आनी मागीर ते PDN पडटा, ग्रेटर PDN पडटा म्हणटा, ते स्क्रॅप केले म्हणटा. सो आमी कन्फ्यूज जाल्ले आसा. सो ते प्रोजेक्ट्स व्हडले हॉटेल्स येवपाचे ताका लागून आमी नजर दवरपाक जाय म्हणून आमी इश्यूज आमचे कोर इश्यूज आहा ते इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट चिंबलान कांयच ना. म्हणजे स्कूल जाले सारखे स्कूल ना, सारखे हेल्थ सेंटर ना, अंगणवाडी सारखे ना. सो हेजेर आमची भर आसतली. ओके, देव बरें करूं हनुमंत, आनी देव बरें करूं तुमकांय बी, कारण तुम्ही वेळ दिलो म्हणून. हनुमंत, सध्या चिंबेलचे हनुमंत तुजे कडेन कॅमेरा कर. सकाळच्यान तू भोंवत आसा ह्या एरियेन, तुका रिस्पॉन्स कितें दिसता? आनी कोण उलोवपाक बी मदीं आता तरी पावसान सुद्दां लोक रावूंक ना. ते भायर सरले, वोटर्स भायर सरले आनी बऱ्याच नंबरान भायर सरले निवडून हाडपाक. आता तुम्ही पळोवंक शकता आतांय बायक्स वयपाचे येवपाचे वोटर्सांचे चालूच आसा. रिस्पॉन्स आमी सांगू शकता की रिस्पॉन्स बरो येयल्लो आसा. वोटर्स पावस येयल्या पासून रावना.
कायदो सुव्यवस्था कितें म्हणटा? पोलीस प्रॉब्लेम जालो, झगडी जाली, अशें कितें जालां काय सगळें बरें शांतिकायेन चल्लां? शांतिकाय चल्ला. पुलिसाचे बीन अशे कांय इश्यूज जावंक ना अजून मेरेन तरी. पण पुलिसाचो हांगा गव्हर्नमेंटाचो एक बरो बंदोबस्त आहा, बरो फॅसिलिटी तेंच्यांनी रस्त्यार सगळे पुलीस बंदोबस्त करून दवरलेले आसा. आमच्या आतां आमच्या बरोबर आसतले आमी लॉंगस्ट सर्विंग सरपंच चिंबेल विलेज पंचायतीचो, आमी तांकां मेळुया. सर हे आसा चंद्रकांत कुंकळकर म्हणून, एक्स सरपंच ऑफ चिंबेल विलेज पंचायत. ओके सर, ओके चंद्रकांत बाब, एक दोन प्रश्न हांव विचारता हनुमंत फ्रॉम हियर की तांकां विचार इफ दे कॅन, तांकां जर आयकुपाक त्रास जाता आमचे म्हणजे आयकपाक येना हांगच्यान जाल्यार तांकां विचार की चिंबेल पयलीं आनी चिंबेल आतां हातूंत कितें फरक दिसता तांकां? वन्स इज लॉंगेस्ट सर्विंग आनी जे चिंबलान मॅस आसा, आमी खास करून जे हे पळयता गार्बेज पळयता, ताची जबाबदारी कोण घेता काय म्हणून? पयलींची चिंबलां आनी आतांची चिंबलां कितें डिफरन्स दिसता तुमकां? फरक व्हडला ना. म्हणजे तुम्ही आता लॉंगस्ट सर्विंग सरपंच, सरपंच डेप्युटी सरपंच आहा आनी हे 26 हांवें. पूण मदीं एका वर्साक गॅप आसलो. आतां ह्या लेटस्ट टायम आता चिंबला एक हे जे मॅस जाला तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता? मॅस म्हणजे आतां पळय गव्हर्नमेंट जेन्ना हे जाता, रुलींग पार्टी MLA आसना, ऑपोजिशनान अशी कमीत कमी 20-25 वर्सां गेली म्हणल्यार एकाच वेळार गव्हर्नमेंट पूण मिनिस्टर ना. सर तेंचे म्हणणें आहा की हांगसर आमकां जे MLA गावता ते ऑलवेज ऑपोजिशनान आसता, रुलींग पार्टीचो आमकां MLA गावना. तो एक मॅच जावपाक एक व्हडलोसो कारण आसा की 25-30 वर्सां आमकां विदाउट. चंद्रकांत बाब, फाटल्या टेन्युअरान सुमार 2-2.5 वर्सां टोनी आशिल्लो जो सांताक्रुजचो आमदार आशिल्लो, तो तुमकां लागतालो आनी तो रुलिंगान आशिल्लो, तरी पुणून हो मॅस कंटिन्यू कसो उरलो? आनी पंचायतीन कितें कितें स्टेप्स घेतल्या की खास करून हे जे गार्बेज आसा, रस्त्या कुशीचो कचरो आसा पळय तो हांगच्यान ना जावचो म्हणून? म्हणजे जो टॉनी फर्नांडीस आसलो, जो भाजपान आसलो, भाजपान रुलींग गव्हर्नमेंटान आसलो, म्हणजे असले कितें पंचायतीन स्टेप घेतले जे गार्बेज जे रस्त्यार आहा ते क्लीन करपाक? गार्बेज म्हाज्या टायमान जाला आनी हांवें स्टँड घेतला. प्रत्येक घरात 600 पर इयराक हे करता, भरता, लोडिंग करता, तो आपल्या जाग्यार व्हरून घालता, कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर. त्या पयलीं नासले, ते आतां 2 वर्सां जाली. 2 वर्सां आमी घेतला, गव्हर्नमेंटान घेवन ना. चिंबला पंचायतीन घेतले. पंचायत तुम्ही तेन्ना सरपंच आसले. हय हय. आता फुडल्या 5 वर्सांन तरी हो विषय सॉल्व जातलो काय विचार? आनी आमकां निवळ हे घेवन फुडाकार घेवन फुडें वतले सच्चे न्यू जेन्युइन येतले ते सगळे बाराबर जावन सगळे एक जावन जर ते फुडें व्हरून तेन्ना हे स्वच्छ भारत स्वच्छ चिंबल जातले म्हणून त्यांचे म्हणणे आसा. ओके, स्वच्छ चिंबल जातले ही गॅरंटी दिता काय तांकां विचार? आनी ताजेरूच आमी एंड करूया, कारण एश्युरन्स जाय आता तरी की बाबा फुडल्या 5 वर्सां भितर हो चिंबलान गार्बेजीचो प्रश्न तरी दिसूं जायना म्हणून. परतून तुम्ही सांगल्या भशेन त्याच्यात सगळे एकत्र जावन एक जावन एक नवी पॅनल येयल्या उपरांत स्वच्छ जातले चिंबेल, स्वच्छ चिंबेल पळोवंक मेळटले, हे गॅरंटी आसा? हय गॅरंटी. ते सांगता, ते आश्वासना दिता की ते सगळे न्यू पॅनल येयल्या उपरांत एक जावन ते हे क्लिनिनेस स्वच्छ चिंबेल आमकां पळोवंक मेळटली. ओके, देव बरें करूं. हे आशिल्ले हनुमंत नागलूर आमचे रिपोर्टर, जे सध्या चिंबला भोंवता. आनी सगळ्यात महत्वाची गजाल म्हणजे पंचायत इलेक्शनाची उलयता आसतना आमी मुद्द्याचेर उलोवप चड गरजेचें आसता, कारण पंचायतीच्या हातीन आसता गार्बेज डिस्पोजल, पंचायतीच्या हातीन आसता ग्रासरूट लेवल एडमिनिस्ट्रेशन. ते जर फेल जालें जाल्यार आमी पळयता कितें जाता. स्वच्छ भारत म्हणटना जे दिसा स्वच्छ चिंबल जातले ते दिसा आमी स्वच्छ भारत म्हणपाक शकतले. सो देव बरें करूं. पळयत रावात गोवा न्यूज.
नमस्कार येवकार तुमका. इलेक्शन जावच्या पयलींच खूप जाण निवडून आयले. ताजे मदीं आसा आमचे संदीप साळगांवकर, जे सालोदर मूळ पंचायतीचे पयलींचे सरपंच, अनअपोज निवडून आयले. फर्स्ट ऑफ ऑल कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां. हे निवडणुके पयलींच तुमी निवडून आयले अनअपोज. सो कॅन वी से ह्यो सगळो तुमकां सपोर्ट म्हणून काय बाकीच्यांक इंटरेस्ट ना इलेक्शनान? पहिले सुवातेर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुम्ही कॉंग्रॅच्युलेटूय म्हाका ह्या माध्यमांतसून केले. हांव आणि म्हजे कलीग जे पयलींचे डेप्युटी सरपंच मॅडम रिना फेर्नांडीस हे अनअपोज आयल्या अंडर आमचो ऑनरेबल MLA रोहन खंवटे यांच्या लिडरशिपी सकयल जे पॅनल घातलेले आसा तेंच्यांनी, त्या पॅनला सकयल आमी दोगूय निवडून येयल्ले आसा आणि आमचे आता 7 कॅन्डिडेट जे निवडणुकीक बसलेले आसा. हांव सगळ्या बुथाचेर सकाळ पासून जे कॅन्डिडेट आसा त्यांची भेट घेयत आसा, तांचो रिस्पॉन्स पळयत आसा. रिस्पॉन्स आमकां 7 कॅन्डिडेटां कडल्यान बरो मेळ्ळो आसा. लोकांचो प्रतिसाद जो आसा हो रोहन खंवटेच्या पॅनला फाटल्यान आसा, हो सगळो ओपनली दिसता. तेन्ना खंयच दुबाव ना की आमचे जे 7 कॅन्डिडेट बसलेले आसा, जे उरल्या निवडून येवपाचे, ते 7 जाण निवडून येता. तुम्ही अनअपोज आयले, सो इलेक्शन फेस करच्या पयलींच तुम्ही आयले आणि टोटल एक 64 जाण 64 जाण अनअपोज आयिल्ले आसा. सो ह्या वॉर्डान तुमकां इतलो सपोर्ट आसा अशें धरप काय ह्या वॉर्डान तुमचो ओपोनंट कोणूच ना अशें धरपाचें? ना, एक्चुअली कितें जाला, हांवें जी लोकां पर्यंत जी सर्व्हिस दिता, लोकांचे जे काम करता, बऱ्या वायटाक पावता, सुख दुखाक पावता, तेन्ना सगळे हांव एवेलेबल लोकां खातीर आसता. खंयच्याय टायमार कॉल कर, केन्नाय हांव एवेलेबल लोकांक आसता. सपोज हांव ना जाल्यार म्हजे वांगडी जे भुरगे आसा, म्हजो स्टाफ आसा, तांकां धाडून हांव कामां करता. तेन्ना जेन्ना लोकांची सगळी कामां जाता, खंयच कोणाक अडचण येयना, तेन्ना ओपोजिशन म्हणटा तो रावपाकूय मातसो डिफिकल्ट जाता न्ही. लोकूय चिंतता की ओपोजीट रावून काय अर्थ ना म्हणून. आणि एक गजाल आमी पळयली की फाटले 5 वर्सां पयलीं जे इलेक्शन जाल्ले पळय न्ही, तेन्ना भाजपा वेगळे आशिल्ले, तुमी वेगळे आशिल्ले. सध्या भाजपा आणि तुमी एकठांय जाला. हाका लागून रोहन खंवटेची पॅनल जी आसा पळय, प्रत्येक पंचायतीन ताका फायदो जातलो सो दिसता तुमकां? हय, शुअर जातलो. कित्याक तुमी असेंब्ली इलेक्शनूय पळयलां न्ही, जवळ जवळ आमचो ऑनरेबल MLA रोहन खंवटे हो 8,000च्या मार्जिनान निवडून आयिल्लो आहा न्हू. तेन्ना ऑफकोर्स आमकां ह्या पंचायत इलेक्शनाकूय त्याचो फायदो जातलो. ओके. आणि एक विषय असा की वेगवेगळे इश्यूज असतात पंचायतीच्या हातून. नवीन मनीस असता तो म्हणटा की बाबा आपण हे विषय सॉल्व करतलो, आपल्याक निवडून हाडा म्हणून. तुम्ही हांगा खूप वर्सां सरपंच आशिल्ले आणि कंटिन्युअस हांगा सरपंचूय आसा. हे जेन्ना विषय म्हणटा, हे विषय तुम्ही दवरलेले विषय तुमीच सांगता आपण फुडल्या 5 वर्सांनी हे करता अशें जायना तें? ना, तशें आसा न्ही. नव्या मनशांक जे इच्छूक आसता तांकांय संदी दिवपाक जाय. आमचे 9 वॉर्ड आसा टोटल आणि ह्या 9 भितर आमचे 3च पयलींचे आसा. हांव, मॅडम रिना फेर्नांडीस आणि विजय दलवी. बाकीचे जे 6 आसा पळय, ते आमी सगळे नवे दवरलेले आसा कॅन्डिडेट. नव्यांकूय चान्स दिल्लो आसा, आमी संदी दिल्ली आसा नव्यांकूय. नव्या कॅन्डिडेटांक चान्स दिल्लो आसा. हय, 6 जाण नवे कॅन्डिडेट आसा आमच्या पॅनलात. 6 जाण हातून आसा. सो हातून एक मिनिट आमकां हे जाता. ओके. सो विषय परत आता रोहन खंवटे हातून आसा, आमच्या रुलिंग पार्टीन आसा, इज मिनिस्टर ऑल्सो. ताका लागून पंचायत आणि स्टेट गव्हर्नमेंटाचे कोऑर्डिनेशन बरें जातलेशें दिसता तुमकां? हय, बरोबर, सारकें आसा न्ही. आज रोहन खंवटेचें काम जे आसा ते सबंद गोंयाभर फेमस आसा. कसो डेव्हलपमेंट करता आणि आमच्या पर्वरीचे कशें डेव्हलपमेंट जाला हे सगळ्या पर्वरकारांक खबर आसा. ताका लागून आमी सगळे तेच्या फाटल्यान आहा, रोहन खंवटेच्या फाटल्यान आसा. आणि आमकां फाटल्या 2 टर्माकूय आमी पळयला, रोहन खंवटे पंचायती फाटल्यान जे मेंबर आसा तांकां जे डेव्हलपमेंट जाय तेंच्या फाटल्यान आसा. आणि जे डेव्हलपमेंट जाय तेणी प्रत्येक पंच मेंबराक कॉन्फिडन्सान घेवन, सरपंचाक कॉन्फिडन्सान घेवन ह्या गांवचे डेव्हलपमेंट केल्ले आसा तेणी. दुसरे हांगा प्रॉब्लेम्स कितें आसा सध्या, जे तुमी एश्युअर करता की फुडल्या 5 वर्सांन हे प्रॉब्लेम आमी सॉल्व करतले? प्रॉब्लेम म्हणजे प्रॉब्लेम तसे व्हडलेशे काय आता उरलेले ना. एक व्हडलो प्रॉब्लेम म्हणटा तो आसलो आमचो जी विलेज पंचायत, जी आमची एक धाकटी विलेज पंचायत आसली आणि थंय सारखे बसपाक मेळनासले, टॉयलेट नासली, थंय कसलीच फॅसिलिटीज नासली सारकी. एक बॉडी मिटींग घेतलो जाल्यार थंय सारकी जायनासली. त्या धाकट्या पंचायतीची कंडिशन एकदम बॅड आसली. ते आयज रोहन खंवटेच्या सपोर्टान
आज साल्वादोर द मुंदान जी पंचायत घर जाल्ले आसा आणि भुरग्यां खातीर जे एका रुफा सकयल जे फॅसिलिटीज आमी अवेलेबल करून दिल्ले आसा, ग्राउंड म्हणा, लॉंग टेनीस, टेबल टेनीस, अशे जायते फॅसिलिटीज जे भुरग्यांक जाय गांवच्या, ते सगळे एका रुफा सकयल रोहन खंवटेच्या फुडारपणान ते अवेलेबल जाल्ले आसा. उरता थोडेशे बारीक सारीक जे डेव्हलपमेंटाचे गोष्टी उरतात ते आमी ह्या टर्मान करून घेतले. उदकाचो प्रश्न सॉल्व जाला तुमचो? आमदार परत परत विधानसभेत उलयताले की उदकाचो प्रश्न सॉल्व जावपाचो आसा, पर्वरीक उदक ना बी म्हणून. तुमकां खबर आसा न्ही, फाटले फावट हांगा पेन्ना दिफ्रांक पुलीस क्वॉर्टर जे आसा पळय, ते व्हडली वॉटर ट्रिटमेंटाचो प्लांट घातलेलो आसा आणि म्हाका दिसता तो सारको फंक्शनिंग गेल्या उपरांत पर्वरचो जो उदकाचो इश्यू आसा तो टोटल सॉल्व जातलो. टोटल सॉल्व जातलो. टोटल सॉल्व जातलो. म्हणजे आणि दुसरी गजाल पयली आमी अर्बनायझेशन म्हणजे पणजे करून पर्वरी पावल्ली आसा. आतां पणजे आनी पर्वरीन फक्त ते 2 पुलाचो फरक धरलो जाल्यार फरक काय उरना. ताज्या खातीरय पंचायतीचेर स्ट्रेस येता की बाबा चड लोक येवन हांगा रावता, भायले लोक येवन हांगा रावता, ताका लागून गार्बेज चड क्रिएट जाता, इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर स्ट्रेस येता. गार्बेजीचो जो इश्यू आसा तो हांगा मोठ्या प्रमाणात आसलो. जेन्ना रोहन खंवटे आमदार जाला तेन्नाच्यान गार्बेजीचो जो इश्यू आसा तिनूय पंचायतीन मेळून तो त्यांच्या फुडारपणान बरे भाशेन सॉल्व जाल्लो आसा आणि त्यांच्या लिडरशिपी सकयल तिनूय पंचायतींनी सारखे इनिशिएटीव घेवन ते मेंटेन केल्ले आसा. हाऊस टू हाऊस गार्बेज कलेक्शन जावं गार्डन वेस्ट ही टायम टू टायम कलेक्शन जाता. तुमचे स्ट्रेस येता काय म्हणून ते करपा खातीर? पयलीं लोक कमी आशिल्ले सो चलताले, आतां लोक वाडल्या, लोकसंख्या वाडल्या, कारण प्रत्येक जण पर्वरी घर घेवपाक सोदता. कितें जाता, कोणाक घर बांदतलो जाल्यार कोणाक काय तुवें नाका म्हणपाक जायना न्ही. लोकांचे डिसिजन न्ही खंय रावप आनी खंय ना. लोकांक दिसता पर्वरी बरी, पर्वरीन रावचे आणि पर्वरी जी सेंटराक पडटा, तुका म्हापसा वयतलो जावं पणजे वयतलो जावं सावथाक वयतलो जावं नॉर्थाक वयतलो, ही सेंटराक पडटा कारणान लोक चडशे पर्वरीन प्रिफर करता रावपाक. पूण तुमचेर ताण येता पंचायतींचेर ह्या सगळ्या लोकांचो वाडला? कितें म्हणटा? ताण येता हाचेर म्हणजे हे तुमचे जे सुविधा आसा त्या सुविधांचेर ताण येता? लोकसंख्या वाडल्या कारणान, घरां वाडल्या कारणान तुका इलेक्ट्रिसिटी म्हणा जावं वॉटर जे आमी सप्लाय आसा थंय ताण येताच. पूण ताण येयलो म्हणून ते तुवें तेजे सॉल्व करपाक जाय न्ही. आनी म्हाका दिसता आमचो ऑनरेबल आमदार रोहन खंवटे तेणेन ते बरे भाशेन हे सॉल्व केल्ले आसा हातून पर्वरीन हे. बरें, आनी सध्या पर्वरी पंचायतीन मतदारसंघान फॅमिली राज हो विशय चल्ला की एकाच फॅमिलीतले खुबशे जाण बसता. ताचेर मातशें कितें हायलायट करता तुमी ते? आयलँड म्हणजे एक पेन्ना दी फ्रांसान मिस्टर गुप्ता आणि त्याची मिसेस चालू गुप्ता ही रावल्ली आसा वॉर्ड नंबर 9 आणि 10. तशेंच साल्वादोर द मुंदान राजेश सावयकर हो 8 रावल्लो आसा, वॉर्ड नंबर 8 आणि त्याची बायल रावल्ली आसा 9. हांव नकळो तांकां कित्याक फॅमिली जाय, घोव बायलांक दोगांयकूय कितें इंट्रस्ट आसा पंचायतीन ते कांय कळना. म्हाका दिसता तुमी तांकां विचारल्यार बरें, बाबा तुमकां दोगांयकूय इंट्रस्ट कित्याक पंचायतीन? आमकां मेळ्ळे जाल्यार विचारतलेच आमी. पूण पंचायत कितें स्वताचें पोट चलोवपाचें कितें, जोडपाचें साधन काय कितें हें विचारपाची गरज आसा सर तांकां तुमी. ओके, सो फॅमिली राज हो एक मुद्दो सध्या इलेक्शनाक आसा. हय आसा न्ही. आमी तेचे सामके अगेन्स्ट आसा आणि ऑनरेबल MLAनूय क्लियर केल्ले आसा आपल्या बायटान जावं प्रेसान की आपणाक पर्वरीन आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन फॅमिली राज हे नाका म्हणून. हालींच असेंब्ली इलेक्शन जालें आनी तातूंत वेगवेगळे पक्ष हांगा पर्वरीत आनी आपले संघटना बी सुरू केल्यो. ह्या पंचायती इलेक्शनानूय त्यो एक्टिव्ह आशिल्ल्यो आनी तुमकां दिसता ताजो परिणाम मतदानाचेर जातलो? आयको येना सारकें. हालींच असेंब्ली इलेक्शनान खूब वेगवेगळे पक्ष आशिल्ले, तांणी आपापले हांगा संघटना बी केल्यो पर्वरी. सो ह्या पंचायत इलेक्शनान ताजेर परिणाम जातलो? म्हाका दिसता हांगा आमदाराचें बरें वर्चस्व आसा आणि तो बरें काम करता त्या कारणान लोक तेंच्या फाटल्यान आसा आणि तेणीन जे कॅन्डिडेट दवरलेले आसा पंचायतीन त्या कॅन्डिडेटा फाटल्यान लोकांचो सपोर्ट आसा. हे सबंद ओवरऑल पिक्चर पर्वरी भितर दिसता. देव बरें करूं. तुम्ही वेळ दिलो म्हणून. हे आशिल्ले संदीप साळगांवकर. ते म्हणटा की आमदारान केल्ल्या कामाक लागून तांचे आणि लोकांची कामां करपा खातीर परत सुरू जाता.
त्या चडशे प्रश्न सुटले तसे तुम्ही म्हणता न्ही चडशे प्रश्न सुटले संदीप बाब सध्या पर्वरीचे चडशे प्रश्न सुटले म्हणता तुम्ही चडशे सुटले आणि उरलेले आसा ते फुडल्या 5 वर्सांनी सोडून पर्वरी प्रगतीशील आणि डेव्हलप पर्वरी तुम्ही कितें तरी म्हणटा न्ही पर्वरी रायझिंग करपाक मदत करतले तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज हब तुमचो फेवरेट चॅनल कीप वॉचिंग अस देव बरें देव बरें नमस्कार परत एकदा आम्ही वता सावड्ड्या आणि दिपेश नायक आमच्या बरोबर आसात आणि सावड्ड्या एडोजन कव्हर करतात दिपेश सध्या तुमच्या मुखार कोण आसा सध्या आमी सावड्ड्यात आसा सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आणि आमचे मुखार आसात सिद्धी संदीप प्रभू हे माझे कॅन्डिडेट आसात ओके नमस्कार येवकार तुमकां मॅडम तुम्ही खंयच्या वॉर्डांतल्यान कॉन्टेस्ट करता तुमकां आयकपा येता मॅडम हय येता तुम्ही खंयच्या वॉर्डांतल्यान सध्या कॉन्टेस्ट करता हांव सध्या वॉर्ड नंबर 6 बागवाडा सावड्डे साकून कंटेस्ट करता ओके आणि ही तुमची पहिलीच खेप म्हाका दिसता तुमची फॅमिली वॉज इज स्टील पार्ट ऑफ सावड्डे पंचायत पूण तुमची पहिली खेप ही हय म्हजी पहिली खेप तुमची पहिली खेप सो तुम्ही खंयचो अजेंडा घेवन फुडें सरल्या कितें तुम्ही असो खंयची अजेंडा धरून तुम्ही वोटिंग करतात इशू खंयचे आसा काय म्हणून इशू खंयचे आसात ह्या वॉर्डान ह्या वॉर्डान तशी डेव्हलपमेंट अशी जालेली आसा पण फुडें सरून गार्बेज एक इशू आसा हांगा आणि बाकीचे गार्डन बी जे आसा ते आनी फर्दर डेव्हलप करपाक जाय आणि लेडीजांचे जे इश्यूज आसा प्रॉपर तांकां स्किमी बी जांकां मेळना किंवा तांकां समजना ते हांव तांकां तांचे खातीर कितें करपाक सोदता सो म्हाजी प्रायोरिटी ती आसतली हो वॉर्ड लेडीज रिझर्व जाला आणि वेदर तुमचे पहिली फॅमिली मेंबर्स वॉज पार्ट ऑफ दिस वॉर्ड हय लेडीज रिझर्व जाला ताका लागून सध्या तुमचे म्हणजे अगेन्स्ट कोण आसा आणि कितले जाण उमेदवार आसा म्हाजे अगेन्स्ट 2 जाण आसा हय 2 कॅन्डिडेट्स आसा म्हाजे दोन कॅन्डिडेट सो हे आता ट्राय कॉर्नर फायट जाली म्हणजे 3 कॉर्नर फायट जाली अजून आताचे बरे मतदान पळयत जाल्यार सुमार 50% मतदान जाला तुमकां कितलो कॉन्फिडन्स आसा की तुम्ही जिखून येतले म्हणून म्हाका 100% कॉन्फिडन्स आसा कित्याक पळयलें जाल्यार म्हाका रिस्पॉन्स भरपूर पॉझिटिव्ह आसा आणि भरपूर लोक येवन तांणी पिसफुली सगळी वोटींग जालेली आसा आणि एकंदरीत रिस्पॉन्स म्हाका पॉझिटिव्ह दिसता आणि जिखपा जाल्यार आसा कॉन्फिडन्स आसा हे फावटी सावड्डे पॅनल घातला काय घालूना आम्ही पळयले पावसकर वर्सीस गणेश गांवकर राजकारण सावड्ड्या पेटत आसा इलेक्शन जाले तरी म्हणून तुम्ही पावसकर फॅमिलीक बिलॉंग करता सो पॅनल घातला काय पॅनल घालूना तुम्ही मॅडम तुम्ही खंयची पॅनलासून कॉन्टेस्ट करता सध्या हांव खंयच्या पॅनलाचेर अशें ना हांव इंडिपेंडंट म्हाज्या पॅनल तुम्ही फ्लोट करू ना पॅनल कारण आम्ही पळयलें की सध्या पॅनलाचेरूच इलेक्शन चल्ला तुम्ही पॅनल फ्लोट करून इलेक्शन फुडें सरू ना तशें पॅनल अशें न्ही पण हर सगळे आमचे कार्यकर्ते आसात आणि मागीर जसं आमकां कौल लागता त्या प्रमाणे लोकांचे जे हे आसा त्या प्रमाणे आमी मागीर डिसिजन घेतली पण सध्या आमी इंडिपेंडंट आसा आणि हय अशें पॅनल अशें कोणा ओके मायनिंग हो एक मुद्दो आसा सावड्ड्या सध्या की मायनिंग सुरू केन्ना जातलें आणि सावड्डे पंचायतीक तो लागता कारण सावड्डे पंचायतीचे रिव्हेन्यू आसा पयशे आसा पळय ते मायनिंगासून येताले सो ते बंद जाल्ले आसा ताजेर कितें रिएक्शन तुमचें पयलीं मायनिंगासून हांगा रेव्हेन्यू जनरेट जायी तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमच्या वार्डात आतां ते बंद जालें सो आतां तुमची म्हाजे पर्सनल व्यू जाल्यार मायनिंग ही स्टार्ट जावपाकूच जाय कित्याक आमच्या घरांत सगळी कडेन मायनिंग हो मेजर सोर्स आसा इनकमाचो सो लोकांचे भरपूर त्रास तांकां जालेले आसा मायनिंग क्लोजरा लागून सो मायनिंग स्टार्ट जावपाकूच जाय
बट अदर दॅन दॅट आमी अल्टरनेट सोर्स कितें इनकमाचो आतां त्या दिशेन आमी प्रोग्रेस करपाक दिसता. पण मायनिंग हे आमचे मेन सोर्स आणि ते स्टार्ट जावपाकूच जाय. सो म्हाका जर चान्स मेळ्ळो जाल्यार हांव त्या वाटेन म्हाजे प्रयत्न करतले की मायनिंग स्टार्ट जावची म्हणून. एक सावड्ड्या तुम्ही एक आपलो वॉर्ड जालो आणि सावड्डे पंचायत ओव्हरऑल पंचायती खातीर तुमचे कितें हे आसतले थिंकिंग आसतले की पंचायतीन तुम्ही कितें करूंक सोदता? आमची सावड्डे पंचायत म्हाका हर वाटेन ताजो प्रोग्रेस जाल्लो जाय. सो एवरी वीच वे क्लीन आसपाक जाय, कित्याक सद्या गार्बेज कलेक्शन जाता पण प्रॉपर जायना. सो एवरी वीच वे क्लीन आसपाक जाय. हांगाच्या लोकांक प्रॉपर मार्केट, गार्डन, प्रत्येक फेसिलिटी मेळपाक जाय. आणि ऑल इन ऑल एक सुसज्ज एक बरे पंचायत म्हणून आमची पंचायत जावपाक जाय. त्या खातीर हांव म्हजे प्रयत्न करतलें. ओके, लास्ट क्वेश्चन, कितले % मतदान जातलेशें दिसता तुमकां? पळोवं ना म्हाका क्वेश्चन. रिपीट कितले मतदान जातलेशें दिसता? मतदान कितले पर्सेंटेज? 80% म्हणपाक शकता. सध्या म्हणजे वोटिंग पळयला त्या प्रमाणे 80% तरी म्हाज्या फेवरान जालाशें दिसता. जालाशें दिसता. ओके, सो तुमकां दिसता तुमी थ्रू जातली म्हणून आतां 12 तारखेक सेलिब्रेट करपाक? क्वेश्चन रिपीट करात. ओके, दॅट मीन्स शी इज कॉन्फिडंट की शी इज थ्रू. त्याने आपूण जिखून आयले कॉन्फिडंट आसात. आय एम 100% कॉन्फिडंट. ओके, देव बरें करूं, देव बरें करूं. दिपेश हे आशिल्ले, दिपेश मेळिल्ले सावड्डे पंचायतीचे कॅन्डिडेट, वॉर्ड नंबर. शी बिलोंग्स टू पावसकर फॅमिली, wherein but there is no panel that has been floated, so because of which she says she is independent. But सावड्डे पॉलिटिक्स पळयत जाल्यार म्हाका दिसता दिपेश एक कंप्लीट हे आसा. संदीप उलोवपाक सोदता जाल्यार पळय, संदीप हे पयलींचे सरपंच आसा सावड्डेचे, इफ आय एम नॉट रॉंग. संदीप प्रभू. हय. संदीप येवकार तुमकां. रुपेश सामंत उलयता. दिपेश तुका आयकपाक येता हांव कितें म्हणटा तें? हांगा सद्या मातशें ट्राफीक यो वच करता, सो तेका लागून मातसो आवाजाक प्रॉब्लेम जाता आमकां. मातसो तूं संदीपा कडेन उलोवपाक घेता. संदीप हू इज नेक्स्ट टू यू जे आसा पळय ते दीपक पावसकरांचे भाव धाकटे आनी पयलींचे सावड्डेचे सरपंच, तांचे कडेन उलोवपाक मातशें पळयता. ओके, कळ्ळें उलोवपाक. ओके, देव बरें करूं. तांणी उलोवपाक रिफ्यूज केल्लो आसा, त्या कॅमेराचेर येवन उलोवपाक सोदिना. सो देव बरें करूं. आनी आमी अपडेट हाडटले. हेजे फुडें तूं शेल्ड्या वतलो. हय, आतां आमी हांगच्यान आमचे नेक्स्ट स्पॉट आसून आसा शेल्डे विलेज पंचायत. पळोवया आयज खंय कितें चल्लें तें. ओके, देव बरें करूं. नमस्कार येवकार तुमकां. पुराय दीस आमी वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान तुमकां लेटेस्ट हाडले आणि आतां म्हणसर कितें ट्रेंड आशिल्लो ते तुमच्या मुखार हाडलो. वेगवेगळ्या उमेदवारांक मेळयले, वेगवेगळ्या राजकीय विश्लेशकांकूय मेळयले, एनालिस्टांक. आणि सद्या फक्त इलेक्शन सोंपपा खातीर सुमार अर्दवर उरला आणि आमी आसा चिंबेलच्या गव्हर्नमेंट प्रायमरी स्कूलच्या बुथा कडेन. तुम्ही पळयता आमचे रिपोर्टर हनुमंत नागनूर थंय आसा. आणि जशें तुम्ही पळयता हांगा सगळे रिलॅक्स वातावरण दिसता. सगळे बसल्या दिसभर उबे रावून आणि दिसभर पोलिंग प्रोसेस जावन सद्या हांगा पळयता तुम्ही की लोक, पुलीस पळयता सुशेगाद आसा, लायनी काय ना. पोलिंग ऑफिसरूय बी मातशे रिलॅक्स जाता, वाट पळयता की ते केन्ना एकदां पास जावन पॅकिंग करून मागीर इलेक्शन प्रोसेस सोंपतलो. सो हनुमंत सद्या चल्ला कितें थंय? सगळी शांतता दिसता, सोंपत आयलें इलेक्शन. सद्याक अशें दिसता की सगळ्यात लोक येवन कास्ट करून आपले वोट कास्ट करून गेले काय दिसता. ते हांगा कितके 15-20 मिनटां जाले की सगळे खाली दिसता. ओन्ली पुलीस पर्सनल आणि थोडे जे स्टाफ आहा स्टेट इलेक्शन कमिशनाचे ते हांगसर म्हाका दिश्टी पडटले.
आणि उरलेले आता थोडे लास्ट त्यांच्यानी सांगल्या स्टाफान की लास्ट 1 hour म्हणून दिल्या, ते सुद्धा पळोवंक सोदता की कोविडाचे पेशंट येऊ शकता काय म्हणून ते रावला. ओके, सो सध्या जे वोटिंग आसा ते कोविड पॉझिटिव्हांच्या खातीर आसा. हय. आणि तो पळयत जाल्यार अजून कोणूच एकटोय येवना, कारण फाटल्या फावटी जेन्ना जिल्हा पंचायत इलेक्शन जाल्ले कोविड आशिल्ले तेन्ना लास्ट 1 वराक खुबशे कोविड पेशंट आमी पळयले, कांय जाण ते सूट घालून आयिल्ले ते पळयले. सो आता कोण काय दिसना. आता एक्झॅक्टली लास्ट टाइम कितें आमी पळयले तशें आता अजून मेरेन पळोवंक ना. आता ते लास्ट 1 hour जे उरला त्या टायमार आमी पळोवंक शकतले काय आमकां हे दिसता की येऊ शकता कोविड पॉझिटिव्ह पेशंट जे आसा, ऑर एल्स जे पयस रावता नेटिव्ह प्लेसीर रावता, ऑर एल्स हांगसरल्यान ते चिंबलच्यान पयस फोंड्या बी रावता तेंचे येवपाचे मातशे टायम तेंका सुद्धा लेट जावंक शकता. होपफुली आनी एक अर्दे वरान आमकां आता पळोवंक मेळटले थोडेशे वोटर्स येवपाचे टायम. हे फक्त चिंबला परिस्थिती आसा काय सांताक्रुजाच्या सिच्युएशन सगळ्याकडे सेम आहा. चिंबेल विलेज पंचायत आसूं, मेडसी विलेज पंचायत आसूं, सांताक्रुज आसूं, सगळ्यांकडे ह्या टायमार सगळ्यात खाली एम्प्टी आहा. फक्त पुलीस पर्सनल आणि स्टेट इलेक्शन कमिशनचे त्यांचे कितें स्टाफ मेंबर्स आसा तेच तुमकां दिश्टी पडटले. सगळ्यांकडे सेम आहा. सबंदीस तू भोवून आयलो वेगवेगळ्या एरियेन, दिसाच्या खंयच्या वेळाचेर सगळ्यात चड गर्दी आशिल्ली? दनपारां, सकाळीं? सकाळचे 10 चे उपरांत 10 ते 12 मदीं हो एक प्रायम टायम असलो. त्याच्या उपरांत लंच ब्रेक जाल्या उपरांत 2:30 ते 3, 2:30 ते 4 धरूं शकता. त्या टायमार एक प्रायम टायम लोक भायर सरलेले. मदीं जे आता जे इव्हनिंग टायम आसूं सकाळी फुडें 8 चडशे लोक नासले. सध्या इलेक्शन सोंपलेल्यान जमा दिसता पोलिंग, काय हरशीं इलेक्शनाक 5 जाली तरी पूण भायर लायनी आसता आणि मागीर नंबर दिवचे पडटा की 5 म्हणसर कोण उबो आयल्लो तांकां. हरशीं तयार दिसताली पण ह्या फावट तशें दिसना. ह्या फावट रस्त्यार सुद्धा फक्त पोलिंग बुथाच्या भायर न्हू, रस्त्यार सुद्धा तुमकां काय क्राउड दिश्टी पडचे ना. रस्त्यार सुद्धा येवपाचे क्राउड दिश्टी पडना. सो हितून तुम्ही समजूंक शकता की टायम जालो वोटर्स त्यांचे वोट घालून त्यांचे एंड जाले टायम. सो आता सगळे तुमकां शांत दिसती पडटले. सगळे आपापल्या घरा कोविडाचे पेशंट येयल्यार कोविड पॉझिटिव्ह पेशंट येयल्यार तेच वोटर्स आसतले आता आपले कास्ट करपाचे. ओके, तुवें मारले काय ना मत? मारले. दाखय, बोट दाखय. आमकां मातशें लायट दिसता. ओके ओके, तुवें मत मारले. हे मुद्दम सांगले कारण आमचे रिपोर्टर आपले रिपोर्टिंग करता आसतनाय बी जबाबदारेन वागता, आपल्या मतदानाचो हक्क बजायता. एज फार एज आय एम कन्सर्न आमची म्युनिसिपालिटी पडटा सांखळे, सो ताका लागून आमकां मताचो हक्क ना. सो ताच्या खातीर आनी आमच्या फाटल्यान तुमकां दिसता प्रसाद देशपांडे जे हांगा बसून एडिटींग करता, त्यांची म्युनिसिपालिटी पडटा मडगांव, आणि नीरज बांदेकर जे सकाळच्यान वेगवेगळे प्रोसेस करून तुमच्या मुखार एडिटिंग करून जी फायनल फुटेज हाडटा ते काणकोणचे. आणि इफ आय एम नॉट रॉंग, नीरज काणकोणचे का मडगांव वोटिंग तुझे? काणकोणचे. काणकोणी म्युनिसिपालिटी पडटा आणि ताका लागून तांचे बी तांणी वोटिंग केल्ले ना. पुणून बाकीचे आमचे सगळे रिपोर्टर वोट करता, कारण आम्ही जेन्ना लोकांक अपील करता की भायर सरा आणि वोट करा आणि आपल्याक जाय तो मनीस हाडा, तेन्नाय बी आम्ही बी तितल्याच जबाबदारीन वोट करपाचे असता. अजून काय जावना, फुडली तुमकां फुटेज घेवन येतले. हनुमंत अजून वचचो ना घरा जो मेरेन लास्ट हांगच्यान पोलिंग बुथा वयल्यान सामान पॅक करून हांगच्यान वचना तो मेरेन आमी तुमकां फुटेज घेवन येतले. आणि तुमच्या खातीर 12 तारखेक जे काउंटिंग आसा ते दिसाय बी आमी तुमकां लायव्ह घेवन येतले. करेक्ट हनुमंत? येस सर. ओके, सो 12 तारखेक बी रिजल्ट्स 12 तारखेच्यान स्टार्टिंग अर्ली मॉर्निंग टू काबार जावचे मेरेन रिजल्ट सगळे 100% एनाउन्स जावचे मेरेन सुद्धा तुमकां अप टू डेट फुल कव्हरेज तुमकां पळोवंक मेळटली. ओके, सो लायक करा फेसबुकाचेर, तुम्ही सबस्क्राईब करा युट्यूबाचेर आणि ट्विटराचेर आमकां फॉलो करा. सो ताका लागून तुमकां लेटेस्ट कव्हरेज मेळटली. पळयत रावात गोवन न्यूज. Thank you.